सो हे काय तुम्ही व्हडले युट्यूबर्स पयले आसता जेंगे व्लॉग सकाळच्यान चालू जाता मोस्टली रातचो चालू जाल्यार तेंगे 3 ते 4 जाता. बट हांव काय ब्लॉग चालू करता 12 आतां ऑलमोस्ट काय 12 जाले आसा आनी म्हागे ब्लॉग काय चालू जालो आसा. आनी सगळ्याच्या पयलीं काय जाता हांव वयता न्हिदपाक कित्याक अजून हांव न्हिदलोच ना काय हांव करतालो व्हिडिओ एडीट आनी अशें काही रातचे काय जनावर बी दिसता म्हाका रातचे पळोवपाक शकता तुमी. सो आतां पळया कांयच म्हाका ब्लॉग कितें आसता तें नेक्स्ट डे सो आतां हांव काय न्हिदता. सो हे काय 8:30 जाले आसा आनी आत्तां उठला आनी आतां काय व्हिडिओ अपलोड करतलो आनी मागीर पळया मुखार कितें जाता तें. सो हांव काय प्रत्येक फावटी घरांतल्यान भायर येता तेन्ना काय तांच्या भजभज उडोवंक वयताले. आतां भजभज म्हळ्यार तुमकां कितें खबर ना जाल्यार सांगता काय ते शेवणें आसता सो ह्या कलराचे दिसता आसा तुमकां आनी ती काय परत हांगा येतालीं. सो हांवें मागीर काय वचोन पयलें कितें आसा काय म्हणल्यार पयल्या काय केळा कडेन पिकले आसलेलो आनी पयल्या काय तेंच्यांनी केळी खातालीं तीं आनी हांव काय तितली चड केळी खायना. सो हांवें ती आयज दिवया म्हणलें तेंकां आनी जमनी दवरल्यार काय तेंकां त्रास न्हू. सो वयर एक कोण्या बडी मेळ्ळी म्हाका तेका हांवें सो सारको ट्राय केलो. आतां काय ती जाय तेन्ना तो येवन खावपाक शकता. सो तुमी पळोवपाक शकता कशें तरेन हांवें ट्राय केलो तो आनी हो फायनल. सो आतां ती काय जाय तेन्ना येवन खातली. सो मागीर सांजचे काय घरा कडेन एकटो आसलेलो सो आतां म्हाका घालपाक लागलो सो सगळ्याच्या पयलीं आतां सो आतां हांगच्यानसान काय चुट्टी काडया हांगच्यानसान काय चुट्टी काडल्यो आनी आतां हांव चल्लो. हांव काय 2 सोण्णां बी घेता हांगच्यान. सो ही काडली काय सोण्णां. सो ही काय सोण्णां आनी तें उखलेलें आतां हांव चल्लो. सो मागीर काय तितल्या भयणी येयली आनी आयज काय आयतार आसलो श्रावणा पयलीं सो तें जेवण आसता तें काय आमी उदकां सोडपाक वयतालीं. सो भयणी मुखार वयताल्यो आनी हांव तांचे फाटोफाट येतालो. चलता काय तुमी व्यू पळोवपाक शकता काय कितलो बेस्ट व्यू येयलो तो आनी मुखार काय भयण चलताली आनी हांव तेजे फाटोफाट. मागीर काय तें हांगा पावलें आनी हांव ताका म्हणटालो की पडशे बी घाल दाखोवना काय. आनी हांगा काय हांवेंच नाक मारलें आनी हें पळय म्हाका उगलुपा तें कशें हांसता तें तूं केन्ना पावची. सो मागीर काय हांवें डिसायड केलें की आनी सकयल वचना म्हणून चुकोन गडगडोन तें कॅनला पावपाक लागत म्हणून हांव थंयच उबो रावलो आनी मागीर तें सवका सवका पांय दवरीत देंवपाक लागलें. तें बांदार वचपाक सोदी नाटक जाता म्हणून जालें इल्लें उरलें पावलें जालें मुगो इल्लें उरलां पावलें. तोंड लागलें न्हू बुड्डो. सो मागीर तें स्लोली करून गायज फायनली देंवलें आनी तेका हांवें सांगलें की मद्दी उदकां सोड म्हणून. सो मागीर तेणें गेलें आनी तें सोडलें बी आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगा बरें बरें नुस्तें दिसता आसता गायज बट तुमकां दिसपाना. सो मागीर काय आमी तें सोडलें आनी घोस्टां आयलीं आनी तुमकां तें काय घोस्ट दिसता आसतलें. सो मागीर तें काडलें आनी तें बाटल्या दिवनपा लागलें. सो मागीर तेका एक दिलें पळय खावन पळय असली दीच खावाय. आनी मागीर काय हांव म्हाका सोदपाक लागलो की आनी 1-2 मेळटा जाल्यार पळोवया म्हणून कित्याक. सो मागीर काय हांवें तेका 2 दिलीं आनी म्हाका बी एक सोदून खालें. सो फायनली काय घरा कडेन धांवत येयलो कित्याक उजो घालूंक गेलो काय पळयता काय उजो पेटलो काय ना तो. सो हांगा दोंगर तर येता कांयच आतां ऑलमोस्ट काय उजो पेटलो आसा तुमी पळोवपाक शकता. सो आतां मागीर काय मिशन जालें सक्सेसफूल. सो मागीर काय जशें उदक तापलें तशें हांव न्हांवलो कित्याक तुमी व्हिडिओ भितर पळयलो की हांवें नाक मारलें तें आनी काय मागीर हांव न्हांवलो बिवलो आनी आयदन घेवन चल्लो ही जी कोणी काय कितें घालून दिलें म्हाका. सो मागीर ती आयदन दिवपाक गेलो काय हांव. सो मागीर काय पळोवपाक शकता तुमी शोभला दिता म्हाका आनी आतां हांव चल्लो काय घरा कडेन. सो पळया मुखार काय ब्लॉगान कितें जाता तें. आतां ऑलमोस्ट काय 9 जालें आसा सो पावूल काय हांव मातसो लेट जालो म्हाका आनी हो काय गणपती. सो गणपती बाप्पा मोरया म्हणा तुमी व्हिडिओ भितर. थँक्यू.